नमस्कार. गोंयान जी येदी व्हडली ट्रेजिडी जाली, जी बॉयज क्लबाचो जो ऑपरेशनल मॅनेजर आसा विजय कुमार सिंग, हो त्याच रातीक जो इन्सिडंट जालो त्याच रातीक तो गोंय सोडून गेलो आनी झारखंड रावलो. झारखंड जो अंजून पुलीस आहात ताका सोदताले. अंजून पुलिसांनी हे केसीन कोण कोण आसले सगळ्यांक अरेस्ट केल्ले आसा आनी हो जो ऑपरेशन मॅनेजर आसलो विजय कुमार सिंग तो तांकां मेळोंक नासलो. अंजून पुलीस ताका सोदताले. अंजून पुलिसांनी टॅक्निकल सर्वेलन्स ड्रायव्ह यूज करून ताका झारखंड हांगासर ताका ट्रॅक जालो. अंजून पुलिसाची टीम झारखंड हांगासर गेल्ली. थंयच्यान ताका ट्रान्जीट रिमांड घेवन ताका काल गोंयान हाडिल्लो आसा आनी गोंयान हाडून काल ताका तेजी मेडिकल केली. थंयच्यान ताका म्हापशेच्या जीएमएफसी कोर्टान प्रोड्यूस केलें आनी कोर्टान ताका 8 दिसाचो पुलीस कस्टडी दिल्ली आसा आनी अंजून पुलिसाची जी कारवाई आहा ती चालू आसा. प्रुडंट मिडिया खातीर सौरव शिरोडकार.